काँग्रेस पक्षाचे अध्यक्ष बाब अमित पाटकर, आमचे आदले मंत्री एक्स MLA डॉमिनिक सर, आमचे ट्रेजरर बाब ऑरविल दोरादो रॉड्रिग्स, आमचे साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाब सावियो डिसिल्वा. टाइम ना सो हांव म्हणटा सगळे हांगा लिडर आसा आनी तुमी सगळ्यांक येवकार. मातशी लेट जाल्या सो हांव रोखडेच थोडक्यानूच काबार करता, कित्याक हांगा इलेक्शन कमिशनाचे ऑलरेडी पावले. सांगपाचें म्हळ्यार सगळे स्पिकरांनी जे सारखे मुद्दे आसा ते तुमकां सगळ्यांक एक्सप्लेन केल्ले आसा. 7 मे जे इलेक्शन आसा, म्हाका दिसता हाचे पयलीं खूब इलेक्शनां जाल्लीं आसा. 2019, 2014, 2009 अशी खूब जाल्यात. बट हे पयले फावट गोंयकारांक आनी आख्खा भारताच्या लोकांक एक हुस्को जाल्लो आसा. जशें बाब विजयन सांगुल्ले, हे लास्ट इलेक्शन काय, हाचे फुडें जातलें काय आमकां खबर ना. अशें तांचे भाशणांनी तांणी उल्लेख केल्लो आसा भारतीय जनता पार्टीच्या लिडरांनी की एक हुस्को जाल्लो आसा, हाचे फुडें जायत ना जायत. ताचे पयलीं हांव विसरचे पयलीं जेन्ना बाब अमित पाटकरान एक व्हिडिओ दाखयलो, नॉर्थ गोवाचो MP आनी उमेदवार भाऊ श्रीपद नाईक, ताका रेस्पेदान हांव भाऊ श्रीपद नाईक म्हणटा. ताजे भाशेन आमी अशें कोणाक इन्सल्ट करना, स्पेशली आर्म फोर्सिसाक ताणें केला पळय तशें. जाणटो मनीस तो आमी ताका रेस्पेदान उलो करता. टायम जाल्लो आसा 9:44. आयज तारीख कितें? 2 तारीख एप्रिलाची 2 तारीख 2024. मेयाची 2 तारीख 2024. आणि आयज हे तुमच्या कुडचडच्या गांवांत सान भाऊ श्रीपद नायकाक हांव चॅलेंज करता की तूं प्रूव्ह कर काल ताणें कितें उलयला पळय तो, ना जाल्यार 24 वरांनी ताणें आपणाचे फाटी घेवपाचे, थंय आनी इलेक्शनाक रावपाची गरज ना, विड्रॉ करपाचे. नाजाल्यार गोंयच्या लोकां कडेन आनी सगळे आर्म फोर्सीस तिनूय नेव्ही, आर्मी, एअरफोर्सा कडेन माफी मागपाची. परते आमी मुद्द्यार येवया. कुडचडचे तुमी सांगला, खुबशे कुडचडचे लोक ना कुडचडचे, सावर्डेचे, सांग्याचे, तशेंच नॉर्थाक बिचोलचे जावं, साखळेचे जावं, मये, शिरगांव सगळ्या लोकांचेर पोटार खोट मारलेली ह्या मनशान जेन्ना 12 जानेवारी 2014, याद करा 12 जानेवारी 2014 एक मुख्यमंत्री गुजरातचो आयिल्लो मेर्शे गांवान आनी ताणें सांगुल्लें 3 म्हयन्या भितर आपूण मायनिंग स्टार्ट करता म्हणून. ताका दिसता की सगळे गोंयकार विसरले म्हणून. अशे खुबशे ताणें आमकां प्रॉमिस केल्ले एक स्पेशल स्टेटस दिता म्हूण. जेन्ना आमी थोडे दीस पयले स्पेशल स्टेटस मागलो गोंया पासत आनी तुमी दिवं ना म्हूण आयज गोंयचे निसंडन जाल्ले आसा. गोंयची शेतां, आमची भाटां, दोंगर, न्हंयो सगळे विकल्यो. हे गुजरात मॉडेल प्रधानमंत्रीन. आमची जी आवय म्हणटालो मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत 1 नंबर फोटींग दो. आमची आवय म्हणटालो ती आवय म्हादय ताणें डायवर्ट करपाक एग्री जालो. आनी फाल्यांचो येता मोठाबाई शाह ताणें कर्नाटकाक वचून इलेक्शनाच्या टायमार सांगुल्ले की गोंयच्या सरकारान एग्रीमेंट केला कर्नाटकाच्या तेन्नाच्या BJP सरकारा कडेन म्हादय डायवर्ट करपाक. फाल्यां जेन्ना येता ताका याद करपाक जाय की 28 डिसेंबर 2022 जो DPR म्हणटा, डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट, ज्या प्रोजेक्ट रिपोर्टान बरयल्लें आशिल्लें आमची आवय म्हादय कशी डायवर्ट करपाची, तो एप्रूव्ह कोणे केलो? सांगचे ताणें की प्रधानमंत्रीन एप्रूव्ह केला म्हूण. हे पळय भारतीय जनता पार्टीचे लिडर आसा, आमची आवय म्हादय विकून काडली, आमचे जे न्हंयो त्यो व्हेल्यो, आमचो कोस्ट लायन व्हेलो. आयज पासून मायनिंग स्टार्ट करता म्हणले मायनिंग बॅन आनी केल्लें.
तांकां सांगपाचें पुरो जालें जे आजच्या दिन तुम्ही 2014 प्रॉमिस केल्ले ते आमी हाडपाक शकता 2014तले जेन्ना तुम्ही म्हणटाले हाडटा आयज पासून हाडूंक ना ताणी आमच्या पोटार खोट मारली जावं ते टॅक्सी ड्रायव्हर जावं ते मोटरसायकल पायलट ते आपणाचे पोट चलयताले ट्रक ड्रायव्हरांचे सारखे हाल करून दवरलेले आसा तुमकां दिसता असल्या भाजपा सरकाराक आनी एक चान्स दिवप कसो हांकां धांवडान घालया 7 मे फक्त नॉर्मल इलेक्शन न्ही 7 मे आमचो ओपिनियन पोल जसो 1967 जाल्लो तसो आनी एक ओपिनियन पोल करया आमी ज्या दिसा आयज आमचो अध्यक्ष बाब अमित पाटकर सदांच सांगता आयज तो विसरलो सांगपाक की 2014 खंय वो प्रधानमंत्री जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्लो गुजरातचो तो खंय लोकांक सांगतालो की इलेक्शन भाशणान सांगतालो की इलेक्शना दिसा 2014 वोटिंगाक वयच्या पयलीं रांदचे कुडीन वचा आनी तो गॅस सिलिंडर 450 रुपया आशिल्लो ताका नमन करा आनी मागीर वोटिंग करा म्हण आयज विसरलो तो सांगपाक सो हांव याद करता आनी तुमकां विनंती करता 7 मे सकाळी उठा रांदचे कुडीन वचा आनी जो 1100 रुपयाचो सिलिंडर जाला ताका नमन करिनाका ताका सांगा तुका आमी 450 परत हाडटा काँग्रेस रूल हाडून टाइम जायत आयिल्लो आसा असे खूबशे मुद्दे आसा जे मोदी आणि अमित शाह आणि तांचो एक चेला आसा प्रमोद सावंत सगळे गोंयकारांक फटयल्ले आसा सगळे भारताच्या लोकांक फटयल्ले आसा टाइम आयिल्लो आसा आमी ताका सबक शिकोवपाक 7 मे दीस जेन्ना आमी बटन दामतले आमचे गोंय साल्वार करपाक आमचे फुडले पिळगेक गोंय साल्वार करपाक बाकीचे जितले मुद्दे आसा ते आमी जशे अध्यक्षान सांगला जे आमचे मॅनिफेस्टोन डिक्लेअर केला ते आम्ही पुराय करतले देव बरें करूं जय हिंद जय गोवा Good night and Somniak Sejin. Dear Moriko.